आयज आमकां गोवा इंडिपेंडंट जाल्यार 70 वर्सां जाली। आमी आजाद जाल्यार आयज 70 वर्सां जाली। ह्या 70 वर्सांक खरें राजकारण गोंयचें जर पळयलें आमी जाल्यार ते खापरेश्वर देवस्थाना कडेन पळयलें। ह्या 2 तारखेक जी परिस्थिती थंय पर्वरी गांवांत खापरेश्वर देवस्थाना कडेन जाली ती ह्या गोंयच्या इतिहासांतली पयली अशी सामकी लज्जास्पद गोश्ट घडली। ही जी गोंयची भुमी आसा, देव देवतांची भुमी म्हणणारे हे लोक आयज तेच देवाक खंय तरी उखलून दुसऱ्या जाग्याचेर हे विकासाच्या नांवान शिफ्ट करपाची भाशा जर उलयता, देव देवता कडेन कॉम्प्रोमायज करून जर विकास करून गेलो आयज हो सरकार, जाल्यार तो विकास आसतना विनाश आसतलो गोंयचो। देव देवतांक आमी उखलूंक शकना। हे देवाक आमकां उखलपाक एक सेकंड नाका। आमची जी हे आसा ती सगळी हे देव देवता कडेन आसा। आमकां जाय जाल्यार केन्नाय देव केन्नाय उखलूंक शकता। हे देव देवतांक आमी उखलूंक शकना। हे जाग्याचे राखणदार हिणी आमचें गोंय राखलां आनी तेच राखणेचेर हे सगळे आमचे गोंयचे बहुजन समाज जावं हो समाज, बारीक समाज, कश्टकरी समाज, जेका ह्या देवाचेर आस्त आसा, खरो मोग आसा, आज त्या जाग्यार कोण पावले जेका खरोच मोग आसा, हे देव देवताचो मोग आसा, थंय राजकारण करूंक वचोंक नासलें। सल्यूट करता आयज हांव ते उबे आसलेले एक प्रत्येकाचें नांव घेयना, जे जे मनशान हाजीर आसले तशेंच हाजीर नासले लोकांक पसून जेणी जेणी हातभार लायलो खापरेश्वर देवस्थानाक, तांकां आयज आमी सल्यूट करचो पडटलो। तशेंच आयज आमी जे मांडणारे बाबा आसा आनी जे बाबा थंय उबे रावले, आगोरी बाबा आनी हे आमी मांडणारे बाबा, हेंच्या मदलो फरक आमी त्या दिसा पळयलो। जे लोक उबे रावले, जे लोक आयज उलयता ते देवा बद्दल जे उलयता, जेका आस्था आसा आनी जेंकां दिसता आयज ते देवस्थान थंयच आसचें म्हणून, ही प्रत्येक गोंयकाराची आयज आस्त आसा की तो जो आमचो राखणदार आसा तो तेच जाग्यार आसा। आनी हांवूय सांगता, भलेही तेका आमी काडून थंयचो येलो जबरदस्तीन, खंयचे तरी विकासाच्या हेका लागून खंय तरी आमी देवांक शिफ्ट करून गेले, पूण जी आस्था तेजी थंय आसा, तेजी छाया जी आसा ती थंयच आसतली, सदो काळ थंय आसतली। हे गोंय राखणारे हेच आमचे शिमेकार, हेच आमचे राखणदार। कसले आमी उदरगत करतले? आयज आमी पळोवंक गेल्यार ही उदरगत जी आमी गोंयांत पळयली ह्या दिसांनी, आयज श्वास घेवपाक आयज घुसपडोंक जाता। हे गोंयांत आयज आमकां दोंगर काबार केले, झाडां काबार केली, जे आमचे हवामान आसले सुंदर सोबीत आमचें गोंय, हें सुंदर हितून नटलेलें गोंय आयज खंय तरी दुशीत जाल्लें आसा। आयज मार्च म्हयन्यानूच आमकां खंय तरी श्वास घेतलो जाल्यार आमकां येना, खंय तरी घुसपडटा आयज। आनी येणारो काळ हे सगळें काबार करून, जो विनाश करून जी उदरगत करपाक आयज हो फुडें चल्लेलो आसा, ते उदरगती खातीर आयज आमी कशें आमच्या भुरग्यांक नाका ते दिशेन फुडलें जे येणारें गोंय आसा पळय ते कशें जगतले हेजी चिंता आयज प्रत्येक गोंयकाराक पडलेली आसा। आयज हांव एकूच मागोवंक सोदतां, आमी आस्त करताले, कित्याक हे बोमगांव आयज 2 वर्सां रडटा। प्रत्येक जे देव देवतांचे जे रक्षण करपी आसा, जे उलो मारल्यार धांवन येतले अशें कशें दिसतालें आमकां। आयज आमकां कळोन चुकलें की प्रत्येक जाण राजकारण करूंक लागला। वयता थंय राजकारण, प्रत्येकाक राजकारण दिसता। आयज राजकारणा शिवाय मनीस आयज ह्या गोंयांत जगोंकूच शकना। ही 70 वर्सां आमी पळयले आमी कशें जगताले ते, आनी आयची ही परिस्थिती आयज आमी जी उद्भवल्या गोंयांत पळय, प्रत्येक मनीस आयज दिसान दीस राजकारण जाय प्रत्येकाक। आयज गोंयचें पडलेलें ना, लोकांचें पडलेलें ना, देव देवतांचें पडलेलें ना। आयज खंय तरी आपल्या स्वार्था खातीर हे देवांक बसून आयज खंय तरी काडूंक लागलेले आसा। आयज मागता आयच्या दिसाकसून खंय तरी हे प्रत्येक गोंयकाराचे, आनी तसोच आनी एक विसरलो आयज हांव, कॅप्टन विरुड्य बाबान आयज खंय तरी आमकां लोकसभेन एक आवाज उठयलो खापरेश्वर देवस्थान, आनी प्रत्येक इंडियेच्या लोकांन आयज ही जाणीव करून दिली की गोंयांत आमचें कितें चलना तें। ताका सल्यूट करता प्रत्येक मनशाक,
जो आयज कापेश्वराचेर उलयता ताका हांव सल्यूट करता। आनी गोंय जर राखतले जाल्यार आयज गोंयचे मोगी आहा प्रत्येक मोग्यान आयज एकामेकाक हात धरून फुडें वयचें पडटलें। प्रत्येक क्रिस्तांव मुस्लीम हिंदू जे खरे गोंयांक मानताय राजकारण्यांक सोडून गोंय आमचे मोग गोंयाचेर मोग करता तेणी आयज फुडें येवचें पडटलें आनी हें गोंय राखचें पडटलें। देव बरें।